आयज सकाळी इन the morning almost एक 6 जावन 10 मिनटान पावस वारें कांय नासलें आनी अचानक झप करून माड पडलो. माड पडलो तो आमचे शेजारचो एकनाथ आनी संदीप मांद्रेकर हेंचे तेंच्या प्रॉपर्टींतलो फुडलो माड आनी तो पडला तो सारको म्हाज्या रुमाचेर आनी थंय हांव आनी म्हाजी भयण दोगांय न्हिदलेली आनी ते जागे आसले, ते आपलें काम करताले. तितल्यान पडोन अख्खे पडले, तेजेर मातशें तकलेक तेका लागला हांगर फूल आनी खंय खंय लागला आनी हांव न्हिदलेलो पळय थंयसर फूल अख्खो पाटी आनी खांबो पडला. हांव मातसो चुकलो आनी पडला पळय ती रुमाची तुमी परिस्थिती पळयशीत जाल्यार ते सांगू शकनात. एके वाटेन म्हणटा ते देवानूच आमची ग्रामदेवी सातेरी तशेंच आमचे स्वामी समर्थ आनी कोण देवान आहा तेंच्यांनी म्हाका बरे भाशेन साल्वार केलो. मातसो चुकलो ना जाल्यार तो अख्खी पाटी हांव न्हिदला, एक्चुअली न्हिदता तो त्याच जाग्यार आसा, पण मातसो सायटीक आसल्या कारणाक. आनी दुसरी गजाल म्हाज्या भयणीनूय कितें केलें, तेणीन म्हाका अलर्ट करून हाडून थेयले ते हे आनी म्हाका उठयले. सगळे रूम अख्ख घराचे हे जाल्यार 2 रूम आहा आमचे, 2 रूम आनी प्लस मदले हो हे 3 रुमांक डॅमेज जाल्लेले आसा आनी फूल अख्खे पाटी सगळे वाशे नळे सगळे आनी भितर जे कितें आसले पळय ते सगळे डॅमेज जाल्लेले. हय, तुमी ऑलमोस्ट लॉस्ट आतां तुका सांगू शकना कितलो हे जाला. तुमी इंजर्ड जाले? हय, म्हाजेरूय चडशे सगळे नळे बिळे सगळे आनी हांव कोणाक सारको थंयच न्हिदलेलो.